मोगाचेनो जेजू तुमचो मोग करता मोगाचेनो सुडका आनी आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। मोगाचेनो जेजू उतरां मारिपा तुमचे कडेन उलोवंक कशें येता। जेजू उलोवचो देव जावन आसा, समयाचें उतार जावन आसा। हें समयाचें उतार आमी परगट करतले जावन आसा। हें उतार आयकून मनशांनी जिणी बदलची म्हणून देवाची आशा जावन आसा। त्या बसत आज उतार आयकोवचे पयलीं आमी मागणें करया। मोगाळा बापा तुका हांव अर्गां दिता ह्या वेळ घडये खातीर। तुजीं भुरगीं समया तुजे उतार आयकूंक तुजे सान्निधीक आयल्यांत हांचेर तुजे काकूळ देव म्हणून समया तुवें उलयचें पवित्रात्म्यान तूं सहाय कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। तुजी सहाय जाय देवाच्या पवित्रात्म्यान तूं सहाय कर। समया हे उतार आयकतना समया हांकां खंयचे समस्यार आसा खंयचे कश्टार आसा ती ताचेतून हांकां संपूर्ण सुटका मेळोन म्हूण मागता। तूं सुटका दिवचो देव जावन आसा। त्या बस अर्ग दिता पप्पा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या समया जेवचे नवे आमेन। आज आमी मोगाचेनो देवाची उतर भाशा जुंव सद्ये 15 16 तुमी म्हाका हिंसून काडूं ना म्हणटा। समी कितें म्हणटा तुमी म्हाका हिंसून काडूं ना काडूंक ना हांवें तुमकां हिंसून काडल्यांत। देवान हिंसून काडचें। तुमी म्हाका हिंसून काडूं ना हांवें तुमकां हिंसून काडचें। एक घडी करून परिक्षा करा देवान आमकां हिंसलांगी आमी देवाच्या वाटेर आसांगी देवाच्या वाटेर आमी चलतांगी ह्या देवाक सोडून आमी आमच्या वाटेर चलतांगी ह्या देवाक आमी पयस दवरून आमचे इतले आमी आसांगी। मोगाच्या भावा आनी भयणी आज आमी ह्या संवसारांत आसा जाल्यार ती देवाची कृपा जावन आसा। देवाच्या कृपे वरवीं मनीस जिवंत आसा। मोगाच्या भावा आनी भयणी तूं आजीक बरी भलायकेंत आसा जाल्यार ती देवाची कृपा जावन आसा। कितलोसो लोक संवसारांत भलायकेन आसतना आसा पिडेंत आसा समस्यार आसा गलिबिलीर आसा कितलोसो लोक आसा लेकीन तूं आज भलायकेर आसा जाल्यार ती देवाची कृपा। एक घडी भर तुका तो परिक्षा करूं देवान तुका हिंसून काडलां गे देवान तुका खायला कापेलां ह्या संवसारार कित्या खातीर ह्या संवसारांत आयलाय भयणी ह्या भावा। देव अशें ना गी तुजे इतल्याक तुवें जियेचें म्हूण देव तुजे ओट्टूक जियेचें म्हूण आशेता। देव ओट्टूक तुवें जियेचें म्हूण आशेता। देवा वाड्यार कांय पाड ना वायट संगती देवा कडेन नात आसल्यार मनशा कडेन आसात। ताच्या तावन मनशान भायर येवचें बदली जायचें म्हणून देव आशेता। लोकांनी असमाधान आसाचें म्हणून देवाची कुशीनी बेजारार आसाचें म्हणून देवाची कुशीनी आज आमी पळयता संवसारार कितलोसो तरणाटे हो संवसार सोडून वतात पिडेंत पडून नाना तरांच्यांत पडून तांच्या घरांत समाधान ना तांच्या परांत कश्ट बोबू हें देव आशेना। मोगाचेनो आमी देवाच्या वाट्यान चलचें म्हूण आशेता। ह्या संवसारांत आमी जियेता वय लेकीन हे संवसार सोडल्या उपरांत आमी खंय वता तें मेन आमकां समजून काडचें। आमी तो मेन आमी समजून काडचें वय तुमी जाणा जावंक पुरो वय आमी मेल्ल्या उपरांत आमी देवा लेगीत वता। पयत पुस्तक वाचा पयत पुस्तक वाचल्यार तुमकां कळटा देवा लागीं वतांगी या आनी खंय वतांगी म्हणून। देवा लागीं वचाचें जाल्यार देवाच्या वाट्यान चलोवंक हांव मोगाचेनो। देवाची वाट आसा एक ती वाट देवान हांगा स्पश्ट करून आमकां सांगल्या त्या वाटेन आमी चलोवंक आसा। आमच्या वाटेन आमकां चलोवंक ना। देव म्हणटा हांव उजवाड जावन आसा तुमी उजवाडान चला म्हणटा। मोगाचेनो समयाक आमी भायर दवरचें न्ही समयाक आमी भितर दवरचें। आज लोकांनी समयाक भायर दवरलां आनी आपल्याक जाय जाल्यार बरी चलत येता तें देव आशेना। समयाक भितर दवरचें देवाची बेंबिरांत आमकां आसाचें। उक्तापण ग्रंथांत बरयता कोण समयाचो भक्त जावन मरता ह्या संवसारांत तो भागी जावन आसा म्हणटा। समयाचो भक्त जेजूचो भक्त जावन मेल्ल्याक भागी म्हणटा। त्या बसत समयाक तुमी न्ही समयान तुमकां हिंसून काडलां
त्याला इंसून काढले जाल्यार आमी सोम्याच्या वाटेर आसांगी, सोम्याच्या वाटेर आमी चलतांगी म्हणलें एक सवाल. एक सोम्याच्या वाटेर चलता जाल्यार हे पुरो कश्ट काल्याक, हे समस्या काल्याक, हे गलिबिली काल्याक सोमी परिशुद्ध जावन आसा. कित्याक? खंयच्या खातीर? कित्याक सोम्याच्या वॉयसाक, सोम्याच्या शब्दाक ताका कान दिनासतना आपल्याच वाटेर चलयर आमी दुखाक कारण जाता. परत ती आमी वाचया. तुमी बाई सरून फळ दिजे, तुमी बाई सरून वचून फळ दिजे, सुवार्ता परगट करीचे, सोम्याचें काम करीचे म्हणले देवाची आशा जावन आसा. तुमी करीचे. तुमी पयत पुस्तक वाचा मोगाच्यान. आदल्या ओल्ड टेस्टमेंटांत पुरा ह्या जाक आसले, ह्या जाकांनी करीचे जाल्लें. ह्या जाक दुसरे, प्रवादी दुसरे, राय दुसरे, रायाचें काम रायांनी करीचे जाल्लें, प्रवाद्याचें काम प्रवाद्यांनी करीचे, ह्या जाकाचें काम ह्या जाकान करीचे. नवे टेस्टमेंटांत तशें न्ही मोगाचें. नवो टेस्टमेंट हें न्ही. नवे टेस्टमेंटांत कोण कोण जेजूक म्हजो सोडवणदार म्हणून पाताक रोडोवन कोणें जिणी बदलला, ताणें पयसतान काण गेलां, तो जावन आसा, ह्या जाग जावन आसा, तो जावन आसा, राय जावन आसा, तो जावन आसा, प्रवादी जावन आसा. ताका ह्या संवसारांत ताणें फळ दिजे म्हूण देव आशेता. ताणें फळ दिजे म्हूण आशेता. ताणें आल्ल्या बरी आसो नजो ताणें फळ दिजे, 100 वटेन फळ दिजे म्हूण देव आशेता. ताच्या कुशीर म्हणे चलोवंक ना. ताका देवान काम दिलां ह्या संवसारार. कित्याक संवसारांत जायतो लोक आसा. त्या लोकांक सोम्या विशयन तुवें सोम्या शुभ संदेश तुवें व्हरूंक आसा, सोम्याचें काम करूंक आसा. एका रितीन नाजाल्यार एका रितीन सोम्याचें काम करूंक आसा. त्या बसून सोमी म्हणटा तुमी भायर सरून वचून फळ दिजे, उरचें तसलें फळ दिजे म्हूण हांव तुमकां नेम गेलां. उरचें तसलें फळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेम गेलां म्हणटा. हांवें तुमकां नेम गेलां. आज ह्या शब्दाक आमी कान दिता गे. ह्या आमचेंत आपल्यांत पळोवन काण घेता आमी. आपल्यात कुशीवर म्हणे चलता येता, आपल्याक जाय जाल्यार म्हणे चलता येता, आपल्यांत पोट भरता येता, आपल्यांत भरता येता. पेल्यांचें पडोवन वचोन गे. कितलो लोक नाश जाता आसा. देव कालें आशेता आसा. ते नाश जावच्या लोकांक देवा लागीं हाडिचें म्हणून आशेता. हें जावन आसा. क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्याचें काम जावन आसा. परतें देवाचें उतर म्हणटा अशें म्हज्या नांवार बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तुमकां दितलो. म्हज्या नांवार बापा लागीं तुमी कालें मागतात तें तुमकां बाप दितलो म्हणटा. बाप दितलो. आज मोगाचेनो संवसारार ग्रेस्तकाय आसा, पयशे आसात, बंगलो आसा, गाडी आसा, होरगीक आसा. लोक चिंता की हे म्हजे आशिर्वाद जावन आसा, देवान म्हाका केल्लें आशिर्वाद जावन आसा म्हूण चिंता मोगाचेनो. लेकीन निजाकी पळोवंक गेल्यार तो पिड्यांत आसा, तो समस्यार आसा, तो बेजारार आसा, तो डिप्रेसर आसा. भायर पळोवंक सगळें तो चिंता ती ताका कितें आसा तें ग्रेस्तकाय म्हणून. मोगाचेनो ती ग्रेस्तकाय न्ही. तुमी पयत पुस्तक वाचा तुमकां कळटा मोगाचेनो. ती ग्रेस्तकाय न्ही. ते ग्रेस्तकायचो एक ल्हान पाठ. लेकीन ती ग्रेस्तकाय एक वेळ आसा जाल्यार तूं कशें उपयोग करताय ती ग्रेस्तकाय. तुजी ग्रेस्तकाय कशी उपयोग करताय तूं तें मेन जावन आसा. मनशान देवाचें तूं येताना कांय हाडूना, वताना कांयच व्हरना. लेकीन ती देवान कितें तुका दिलां ह्या संवसारांत तें कशें उपयोग करताय. पेल्यांची आशा केल्ली गी तुवें विसारता देव. ह्या पेलांक तुवें कितें सहाय केल्या गी. तुजेर मुकलो मनीस तो श्रेश्ठ म्हूण चिंतलां गे. त्या हिंगून आयल्या मनशाक तुवें सहाय केला गे. एक पोटाक नातल्या तुवें सहाय केला गे. या कोण दिता म्हूण तुवें ताका दिलां गे. मस्त सांगती आहा ते पयस पुस्तकांत मस्त सांगती आमकां शिकोवंक आसात. एकलो दिता म्हूण ताका तूं दिशी जाल्यार कांय तुका आशिर्वाद येना. बिलकुल आशिर्वाद येना. परते देवाचें तोंड हो म्हजो उपदेश एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग करून जियेचे.
एकामेकाचो तुमी मोगार आसाचे म्हणून आशेता देव. एकामेकाचो तुमी मोग करचे, काळजांत मोग करचे, एकामेकाक तुमी बक्षीचे म्हणून आशेता देव. एकामेकाक तुमी बक्षया म्हणून देव आशेता. एक वेळ बक्षाणें दिना जाल्यार काल जाता. बक्षाणें दिना जाल्यार मोतीक भितर करगोवन काल जाता. भितर कुडी भितर ती पिडा स्टार्ट जाता. कुडी भितर पिडा येवंक कारण केलें बक्षाणें दिनासतना. कुडी भितर पिडा येवंक कारण तुजें पाताक जावन आसा. त्या पातका जरी कुडींत पिडा येवची, पातकाचें सांबाळ मरण जावन आसा. मरण जाता आज कित्याक हे कुडींत पिडा तें मरण जावन आसा. पातकाची पिडा ही एका पाटाक कली पिडा येयली म्हणजे तो पाट मरता. तो पाट मरता. त्या बस देव कांय आशेता तुमी समाधानान जियेचें म्हूण आशेता. देवान जोडलें मनशान मोडूं नजो म्हणटा. देवान कितें जोडलां गी तें मनशान मोडूंक ना. मनशाक मोडूंक अधिकार दिवना देवान. मनशाक ना. एक वेळ तें मोडलां जाल्यार कशें मोडलां ताका कारण कितें. एक वेळ कुटुंब मोडलां, काजारी जिवीत मोडलां ताका कारण कितें. कारण कितें कितें जावन आसा. कारण कोण कारण जावन आसा. मोगाचें ह्या संवसारांत देव आसा, जंवसारी आसा. देव आत्मीक संवसारांत आसा, जंवसारी आत्मीक संवसारांत आसा. ताका कितेंय ह्या संवसारांत मोगाचें कितेंय करूं जाल्यार एक मनीस जाय, तूं जाय. त्या बस देव म्हणटा हांवें तुका हिंसून काडला म्हणटा. हांवें तुका हिंसून काडला, तुवें फळ दिजें म्हणून हिंसून काडला म्हणटा देव. हांगा जंवसार काले म्हणटा. जंवसार हांवें तुका हिंसून काडला म्हणटा. हांवें तुका हिंसून काडलां. तुवें गलिबिलील आसाचें, तुवें पिड्यार आसाचें, तुवें समाजसार आसाचें, तुवें समाजसार, तुवें बेबदो जावन आसाचें, तुवें दुसऱ्याक साक्ष जायनासतना जियेचें म्हणून जंवसार म्हणटा. ते जाल्यार खंयच्या शब्दाक तुमी कान दितात. खंयच्या शब्दाक तुमी कान दितात. तुमी जेजू म्हणटा, देव म्हणटा एकामेकाचो तुमी मोग करा म्हणटा. हांगा जंवसार म्हणटा तुमी मोग करनाकात म्हणटा. तुमी झगडें करा सदांच म्हणटा. तुमी सदांच गलिबिलींत आसा म्हणटा जंवसार. ही देवसारीचें आलोचन जावन आसा. देवान कितें जोडलें तो केन्ना फेल करूंकूच पळोवचें ताणें. आतां कितलीं कुटुंबां तुटून पडल्यांत, कितलीं भुरगीं वाट चुकोवन गेल्यांत. कित्याक तांकां उतराची जाणवाय नासतना, देवाच्या वाट्यान ती नात. देवाच्या वाट्यान नासतना भुरगीं वाट चुकोवन गेल्यांत. कारण कोण तेंत कारण तांणी देवाक दिवचो सान कोणाक दिला. पयशांक दिला. देवाक दिवचो सान कोणाक भुरग्यांक दिला. देवाक दिवचो सान आपल्या ग्रेस्तकायक दिला. देवाक दिवचो सान देवाचे तर काले म्हणटा सगळें तुज्या शक्त्यांत, सगळें तुज्या बोळांत, सगळें बुद्दींत तुवें एका देवाक तूं आराधन कर. तें जाल्यार तुजें कितें आसा हांव ताका ब्लेस करतां. तुज्या जेवणाचेर हांव ब्लेस करतां. तुज्या आस्तीचेर हांव ब्लेस करतां. तुज्या मॅरेज जिवीत ब्लेस करतां. तुज्या भुरग्यांक हांव ब्लेस करतां म्हणटा. एकल्यार असमाधान आसा जाल्यार भुरगीं वाट चुकल्यार पिडेत जाल्यार तें देवाचें दॅट मिन्स देवाचें ब्लेसींग ना म्हणून अर्थ. तें देव अशें ना. कितेंय करूचें जाल्यार मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत कितेंय करूचें जाल्यार देवाक मनीस जाय. देव आशेता दोनी हात उबारून जेजू आशेता येता. या म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, म्हजे सरशेन या म्हणटा. हांवें तुमचे बसत कितें केलां पळय. पाताक रडा तुमी जिणी बदला म्हणटा. तुमचे पाताक रडा जिणी बदला. तुमी म्हजे सरशे या म्हणा. ह्या खंयच्या मनशा सरशे या म्हणून सांगना. तुमी म्हजे सरशे म्हज्या उतराक तुमी कान दिया म्हणटा. हांव बोळो जावन आसा, हांव दयाळ जावन आसा म्हणटा. हांव बोळो दयाळ म्हूण तुमी तुमचे तेका चलनाका. ताची एडवांटेज तुमी घेयनाकात म्हणटा स्वामी. ताची एडवांटेज तुमी घेयनाकात. वय हांव बोळो दयाळ जावन आसा, हांव मोगाळ जावन आसा, हांव काकूड देव जावन आसा म्हणून आमी एडवांटेज घेवंक ना. कित्याक पयस पुस्तक आमकां दिला आमी कशें चलाचें, खंयचे रितीन चलाचें. पाताक देव कांटोळटा मोगाचें न्हू. पातक्यां खातीर सोदून आयिल्लो देव पाताक कांटोळटा जाल्यार पातक्यांचो मोग करता तो. एक पाताक आल्लो मनीस एक वेळ ताच्या पाताक बगसूं ना जाल्यार ताका हेवनाच्या बागेल ओपन ना, बंद आसता ताका.
ताका सर्गाच्या बागेल बंद आसतालें मागच्यान त्या बसतो आमी पाताक रडन जिणी बदलचे म्हणून देव आशेता हर एकल्यानी पाताक रडन जिणी बदलचे आमचो स्वभाव बदलचे स्वभाव देवा सारको स्वभाव येचे म्हणून देव आशेता तेंत आशेता देवा सारकें जायचे आमी देवा सारके स्वभाव जायचे आमचे भितर देवाचो स्वभाव येवचे म्हणून देव आशेता आमी गलिबिली नासों म्हणून देव आशेना गलिबिली नासाचे म्हणून देव आशेना तुमी समाधानात जियेचे म्हणून देव आशेता तुमी वाट चुकोवन वचो म्हणून देव आशेता परते आमी देवाचे उतर सांग तुमी देवाच्या मार्गार चलतना काल जाता एक मनीस पाताक रडोन जिणी बदललो आनी देवाचे ताका सत कितें म्हणलें कळ्ळें तुरूत ताका कळ्ळें तो देवाच्या वाट्यान चलोवन सुरू करता त्या दाळान ताका दोश संवसार द्वेश करता काल द्वेश करता तो ताका शरवला तो आकाश शरवला तो निवले पै शरवला तो आनी खंयच्या बेत्याला शरवला आनी कितें कितें नांवां मनीस दवरचें मनीस नांवां दवरतात ताका द्वेश करतात ताचेर दोळो दवरतात ताचेर कितें निजाकी तो जिणी बदलला ताणें पाटली जिणी बदलून एक नवी जिणी जियेत येता तो एक सत्याच्या वाटेर जियेत येता एक बरी जिणी जियेत येता लेकीन लोक काले ताका द्वेश करता हांगा पळय उतर पळय संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्याकी पयले मजत आनी द्वेश केला संवसार एक वेळ तुमचे द्वेश करता जाल्यार तुवें आतां पाताक रडोन जिणी बदललो हितून तुका सत कळ्ळें तुका जालें म्हणून कळ्ळें तूं धर्मांतल्यान तूं भायर येयलोय कित्याक देव धर्म करूंक येवना देव बिलकुल धर्म देवान खंयचे ग्रूप बांदूना समयान ह्या संवसारान एक ग्रूप बांदूना ह्या संवसारान एक धर्म देवान बांदूना ह्या क्रिस्तान धर्म देवान बांदूना देव कालें आशेता तुवें पाताक रडोन जिणी बदलून ताच्या वाटेर चलाचें म्हूण देव आशेता ताचे उतार आयकचे म्हूण देव आशेता ताचे उतार आयकून ताचे उत्तरार तुवें चलचें म्हूण देव आशेता केदारान तुवें पाताक रडोन जिणी बदले गे तुका संवसार द्वेश करतलो कित्याक संवसारार काळोख आसा लोक काळोखान जियेत आसा लोक पातकान जियेत आसा पातकाचो मोग करतात आसा खोटेपणांत जियेत आसा हंकारार जियेत आसा तो लोक कालें करता ताची दिश्ट ह्या मनशाचेर येता आनी द्वेश करता जिजू म्हणटा तुमचेर पयले मजत आनी द्वेश केला सुमयान ह्या संवसाराक येवन ह्या संवसारांत आसतना ताणें कालें केलें तो उजवाड जावन चल्लो पिडा गूण केली पिडा गूण करतना म्हणटाले परिचय सासरे म्हणटाले सब्बत कशें सब्बत दिसा तुवें कशें गूण केलें खंयच्या अधिकारान तुवें गूण केलें सब्बत दिसा गूण करूंक ना म्हळें जिजूक सवालां करताले जिजू क्वेश्चन करताले ते तशें कशें केलें तुवें अशें कशें केलें आमचें धर्म सोडून कशें तुवें दुसरें शिकोवन शिकयताय तूं तुका दुसरे दीस नात गे गूण करूंक तुका दुसरे दीस नात गे नाना रितीर जिजूक द्वेश करताले जिजूचे विशय जिजूचे वायट उलयताले जिजूक जिजू निजाकी स्वतान चलता येता निजाकी स्वतान चलता येता जाल्यार द्वेश करताले म्हणटा आज कालें जाता येता पाताक रडोन जिणी बदलून ताणें जिणी बदलल्या तो देवाच्या वाटेन चलता येता तो स्वर्गाच्या वाटेन चलता येता लेकिन लोक धर्माचो लोक काले म्हणटा वो ताका जाजेल्लीं नांवां तांचे कडेन आसात ती दितात जाजेल्लीं नांवां दिवन तांचे कडेन आसात ती दितात हांगा पळय काले म्हणटा म्हजो ताणें द्वेश केला म्हणून उडगास दवरा तुमी संवसाराचे जावन आसले जाल्यार तुमी एक संवसाराचे जावन आसले जाल्यार तुमी संवसाराचे वयी जाल्ले जाल्यार संवसाराच्या सिस्टमा प्रमाणे तुमी चलता जाल्यार संवसार तांचे वटू मेळोवन तुमी गम्मत करता जाल्यार तांचे वटू मेळोवन पातकान जियेता जाल्यार तांचे वटू तांणी उलयतना तांच्या उलयण्याक एग्री जाता जाल्यार तुमी संवसाराचे जाल्ले जाल्यार ती उतर म्हणटा तुमी संवसाराचे जाल्ले जाल्यार संवसार तुमकां आपले म्हणून लेखून तुमचो मोग करता आलो एक तुमी तांचे प्रमाणे पयलें पळय पाताक रडच्या जिणी बदलच्या पयलें तो तांचे वट्टालो तो खातालो तांचे पियेतलो गम्मत करतलो वतालो येतलो खंय पुरो करतलो ते जाल्यार ते मोग करतले एकामेका बसतले ते मोग करतले मोग करी ये म्हूण बसचे आमी म्हणटले लेकीन आतां ताणें कालें ताका सत काडलें ताचे ताणें तो भायर येयलो आतां द्वेश करतात
एक तांदून आलो जाल्यार तो त्यात धर्मान तो जियेता जालो जाल्यार धर्म कितें शिकलां संप्रदाय ताचे कितें तें शिकत तांदून आलो जाल्यार संवसार ताचो मोग करतालो, ताचें कुटुंब ताका मोग करतालें, ताका मोग करतालें. कित्याक दोश करता तसा? कित्याक म्हळ्यार हाका सत कळ्ळें, ह्या धर्मांत रावन हांव बचाव जायना, ह्या धर्मांत रावन हांव बचाव जायना. ताका कळ्ळें. तो काय केलें ताणें सत्याच्या वाटेन चलोवंक ताणें लागलो. तो त्या जाणां काय संवसार दोश करूंक लागलो. एक संवसार असो जालो जाल्यार संवसार ताचो मोग करतालो म्हणून देवाचे उतर सांगता. परते पूण तुमी संवसाराचे न्ही म्हणटा. कोण पाताक रडून जिणी बदल लागी संवसार जावन प्रत्येक जाल्यात की देव म्हणटा तांकां तुमी संवसाराचे न्ही, तुमी संवसारात संबंध पडटले न्ही, संवसाराचे न्ही म्हणटा तुमी संवसाराचे न्ही, संवसाराचे न्ही. हांव तुमकां विंचून काडला देखून हांवें तुमकां विंचून काडलां. मोगाच्यानो एक मनीस पाताक रडून जिणी बदललेले देवान ताका हिंसून काडलां. देवान हिंसून काडल्या शिवाय तो पाताक रडून जिणी बदलूंक ना. ताका देवान हिंसलां, ताच्या राजा खातीर हिंसलां, ताच्या राजा खातीर ताका हिंसलां देवान. तो पाताक रडून जिणी ताका हिंसलां देवान. पळय ती उतार काय म्हणटा, तुमकां विंचून काडलां देखून तुमी संवसारांत मेकळे जाल्यात. संवसारांत मेकळे संवसाराची आशा ना तुका. एक विंचून काडलो मनीस जाल्यार पाताक रडून जिणी बदलल्यार ताका संवसाराची आशा आसना. सोड संवसाराची ताका आशा आसना. हो संवसार तक्क मट्टाचो संवसार. ह्या संवसारांत कितें तुमी पळयतात की हें तक्क मट्टाक एक दीस नाश जाता. मनीसय वता, हांगा आयले हर एक वता, धन वता, दौलत हर एक वता. तो कितलेंय कमावन कितलेंय आसून ताच्या घरा बागला कितलेय गाडी आसून हे कितें आसून तो वताना ताका व्हरूंक जायना. ताच्या हांगा सण्ण वता, आल्ल्यांक गलिबिली करून वता, ताका व्हरूंक जायना. तो काले वरीचे ताणें बरें आनी वायट व्हरून वचचें. एक वेळ पाताक रडून तो जिणी बदलल्यार खंडीत सोम्या लागीं वता. तो एक वेळ पाताक रडून ताणें जिणी बदलूंक ना जाल्यार पयत पुस्तक म्हणटा तो सोम्या लागीं वचना. तो नांव आसंक पुरो, ताच्या कपालार नांव आसंक पुरो, तो क्रिस्तांव म्हण नांव आसंक पुरो, लेकीन तो वचना. देवाची तर म्हणटा स्पश्ट म्हणटा नांव आसंक पुरो ताचें. कित्याक तो देवाच्या कुशीवर म्हणे चलोवना, देवान ताका विंचून काडूं ना. तो प्रत्येक जावन संवसारांत जावन प्रत्येक जावन संवसारांत काळोख आसा, संवसारांत पाताक आसा, संवसारांत कोटेपण आसा जाल्यार तो प्रत्येक जावन संवसारांत जावन आणखी संवसाराचो तो मोग केलो. ताणें संवसारांत संवसारी शिश्टमा प्रमाणे चल्लो. पोटयानंत जियेलो, पोटयानंत जियेलो. ह्या संवसारांत जिवोवच्या खातीर, ह्या पोटा खातीर एक गेणी ना. पोटा खातीर ताणें जाय जाल्लें कोटेपण केलें, जाय जाल्ले पोटी मारले, जाय जाल्ल्यावर म्हण ताका जाय जाल्ल्यावर म्हणे संवसारांत जियेलो. लेकीन कसो जियेलो तो? मोगाच्या भावा आनी भयणे ती कितें आमी हांगा जियेल्यां की फुल्ल रेकॉर्ड जाता, फुल्ल रेकॉर्ड जाता. तें लिपोवन दवरूंक सादस ना. एक वेळ पाताक रडून जिणी बदललोय, तूं एक वेळ पाताक रडून जिणी बदललोय खंडीत तुजी हर एक पथकां बगसतात. तूं एक बरी जिणी ताचे उपरांत जिवोवंक आहा तुका. संवसारांत जावन मेकळें जावंक आहा तुका, मेकळें जावन जिवोवंक आसा. ह्या संवसारांत मोगाच्यान तुमी जियेल्यार कितले दीस जियोवंक आहात? इल्लो संवसार मनीस कितें तें वचोवंक आहा. लेक मेल्ल्या उपरांत आमी खंय वता तें व्हेरी इम्पोर्टंट. आमी मेल्ल्या उपरांत खंय वता? मोगाच्यान आज देव काल्यास येता, देव अशें येता. कुटुंबांत तुमी समाधानांत आसाचे, संतत आसाचे, मोगांत आसाचे आनी तुमी भलायकेंत आसाचे म्हणून देव अशें येता. आज सैतान कालें करता ताचा, सैतान कुटुंबांत तूट येता ताचा, हाडली बेजार ताचेर घालता ताचा. कित्याक कित्याक तेजे तो म्हणटा हांव बरो आसा, हांवें कांयच करूं ना, म्हाका कित्याक येशें? फाटले जिणयेक इल्लें गूं, फाटले जिणयेक गुवन पळय, तुजी जिणी पळय, इल्ली दिश्ट घाल जिणयेचेर, जिणयेचेर इल्ली दिश्ट घाल. स्टेप बाय स्टेप त्या दिश्टीर कशें जियेलाय, कशें जियेलें तूं, कशें जियेलें तूं. आजी कश्टार पडोन कारण कालें हांव कशें जियेलें म्हणलें.
हे कळ्ळें तुका पश्चाताप जाल्यार सम्याक तुवें स्विकार कर फाताकरान जिणी बदलय हरी एकादां देव भायर हाडटा तुका तुजो देव मोग करता मोगाच्यान तुमचो देव मोग करता तसा देव आप येता जाता म्हज्या भावा मोगाच्या भयणी मोगाच्या भावा तूं गो देवा लागीं गो तुका ह्यो संवसार परमनंट न्ही जेजू तुमचो मोग करता ह्या उतर देव तुमकां आशिर्वाद करूं आमेन मागणें करया मोगाळा बापा तुका हांव आर्गां दितां ह्या वेळ घडये खातीर तुजी मोगाचें भुरगीं जावन आसा सम्या हे उतार आयकल्यान सम्या हे उतार आयकून फाताक रावन जिणी बदलूंक तुवें एक व्हडलो बरो अवकाश करून दिला तुज्या भुरग्यांक सम्या आतां म्हणी देवाचो वायस आयकून फाताक रावन जिणी बदलूंक तांकां सहाय कर सम्या तुका संत रक्षक आनी सोडवणदार तुंतू जावन आसाय तुंतू देवा जावन देवलो जावन आसा आयुल्लो जावन आसाय म्हणून स्विकार करूंक हांकां तूं सहाय कर म्हण तुवें मागता देवाच्या पवित्र आत्म्याक सहाय कर हांच्या काळजांत तूं उलयल्ल्या खातीर अर्घ दिता जावंक पुरो देवाच्या उतराची जल्म येनासतना कश्टार आसूंक पुरो पिडेर आसूंक पुरो समस्यार आसूंक पुरो येत्त घडयेर तुमची पिडा तुमच्या समस्यांतून तुमकां सुटका मेळटा सुटका करून घ्या सम्या देवाच्या पवित्र आत्म्यान तांकां टच कर तांकां आपूण पवित्र आत्म्या त्या बंद पासत तांकां ते बंद पास तुटून पडून सम्या पिड्यातान गूण जावन ते बंदेड जावन ते सुटका मेळून म्हूण मागता तांकां हांव आशिर्वाद करता सम्या हे कुटुंब आशिर्वाद जावन सम्या परतें रेस्टोरेशन कर सम्या तांकां कितें पाड जालां गे सम्या परतें जोडशी सम्या म्हूण मागता अशें ब्लेस जाल्या खातीर अर्घ दिता हें आशिर्वाद जाल्ल्या खातीर अर्घ दिता हरी एक मान महिमा सम्या तुका दिता आमच्या मागणें आयकल्यार तुका अर्घ दिता आयकल्यार अर्घ दिता आमेन हें कार्यक्रम पळयल्यार देव तुमकां बरें करूं आमेन